भाग्यवान पुरुषाचे करुणे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 125 verse 2 आमकां म्हणटा की जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशे सर्वेस्पोर आपल्या परजेक वेडो घालता आता आनी सदां काळ. आज आयतारचो दीस जावन आसा वो आपुरबायेचे उतार आमकां जण एकल्यांक देवाचे उतार म्हणटा की जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता जेरुसलेमाक वेडो घालता तशे सर्वेस्पोर आपल्या परजेक वेडो घालता. आज सर्वेस्पोर आपल्या परजेक तुका आनी म्हाका वेडो घालता आता आनी सदां काल. परत म्हणटा की आज 98 दिसाची एक भासवणी 98 दिसाची प्रॉमिसेस हे जावन आसा की Psalm chapter 33 verse 9 कित्याक तो उलयलो आनी सगळे उपसाले. तो उलयलो आनी सगळे उपसाले. आज एका उतरान म्हज्या मोगाच्यान सगळे उपसो तो देव आज म्हणटा की हे पर्वत जेरुसलेम कशे वेडो घालता तशे हांव म्हज्या परचेक वेडो घालता. आज एकच उतरान सगळे उपजयतलो तो देव म्हाका तुगे भासवणी दिता की जसे जेरुसलेमाक पर्वत कसो वेडो घालता तशे म्हज्या पुता लुसी जरोम जकारिया हांव तुका वेडो घालता. कित्याक तूं म्हज्या मोगाचो तूं म्हज्या मोगाचे फिलीप तूं म्हज्या मोगाचे नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांव कांतोवन आसा. आज आमच्या कुडी विशीं आमी चिंताव की कितले फुडें आमी इल्लेशें कितें सोडून जाल्ल्या तक्षण आमी जीव काणगेची ही कूड म्हाका नाका जिवीत म्हाका नाका म्हण चिंतेन हांव की आज म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडी आमचे दोळे धांपया देवाक अर्घा दिया ताच्या भासवणे खातीर. कितले फुडें नकारात्मेची चिंतना आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळारय त्या देवान आमचो मोग करून आमकां आरोवन दवरला. ताच्या मोगान ताणें आमकां लिपोवन दवरला. ताच्या काकुती ताणें आमकां एक करून दवरला. तसल्या देवाक तसल्या सोडवंदराक तसल्या जीवदाताराक आमच्या काळजांत अर्घा दिवया वाकणया आनी दिनवासया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज भोव आपुरबायेचे उतार आमी आयकुया. देवाचे उतार म्हणटा की आज जण एकले आमकां
माते प्रमाणे शुभ वार्तान 22:13 ओळी 3 एगडी वाचया आमी. तवळ जेजू ओपारीनी सबार संगती तांचे लगे उलयलो. ताणे मुळे एक ओंपी ओंपूंक भायर सरून गेलो. तो ओंपतना थोडे बी मेरेर पडले. थोडे बी ओपी ओमत असताना थोडे बी मेरेर पडले. आणि आकाशाच्या सुकण्यांनी येऊन आकाशाच्या सुकण्यांनी येऊन ते खेले. हेर थोडे चड माती नातलेले खडपी सुवातेर पडले. हेर थोडे माती नातलेल्या खडपी सुवातेर पडले. ते माती पातळ असल्या कारणा खातीर ते बी वेगी किरलाले. बट एक प्रॉब्लम्स कितें म्हणल्यार ती पाळां रोबोंक जावना. त्या खातीर जेन्ना सूर्याची किरणां त्या किरणां पडल्या वेळा म्हज्या मोगाच्या झाडाचेर या ते किरलेल्या बियांचेर सूर्याची किरणां पडल्या वेळा ती करपोन गेली. तिसरे हेर थोडे कांट्या झाडामध्ये हेर थोडे कांट्या झाडामध्ये पडले. आणि कांट्या झाडां वाडताना आणि कांट्या झाडां वाडून येत असताना ताका तांणी चिरडून मारले. किरलेली बी वाडून येत असताना तांणी चिरडून मारून उडयले मुखार. आणि हेर थोडे बरे सुवातेर पडले. हेर थोडे बऱ्या सुवातेर पडले. आणि थंय वाडून फळ दिवंक पावले. ते वाडून फळ दिवंक पावले. म्हज्या मगचे न्हू आज देवाचे उतार शर्मावान जावं फ्रो, रितीरेन जावं फ्रो, युट्यूबार जावं फ्रो, विंगड रितीने मी ऐकूनच आसा. आमच्या मध्ये काल म्हणे बदलावण जाला गी. आमच्या मध्ये कितें बदलावण जातें आसा गी. हांव दुबयची घडीत जायते पटी हांवें एक्सप्लेन केला. हांव पयर दुबय गेल्ल्या वेळार 3 दीस म्हज्या मोगाचे न्हू रिट्रीट केले. एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी. तिका डॉक्टर म्हणा लागलो 90% कॅन्सर म्हणून. पयल्या दिसा ती रिट्रीडेक आयली. त्या रिट्रीडे दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू तिका एक उतार बऱ्या सुवातेर पडले. ते फळ दिवंक लागले. ते उतार जावन आसा सिराक चॅप्टर 28:6 निमाणे वस्तू उगडा आसतर आनी दुस्मान काय सोड. निमाणे वस्तू जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू मोर्न झडती एमकोण सर्ग. आनी ती म्हणा लागली की म्हज्या बापायले कितल्या वर्सां उलयनातली. एका ल्हानशा जाग्या खातीर हांव दुस्मानकाय दवरनासली. कित्याक हांवें त्या जाग्याक पयशे दिले इम्प्रुवमेंट करच्या खातीर. जेन्ना वांटे करता आसतना समान वांटे केले म्हज्या दाडान. त्या दीस दुस्मानकाय म्हजे भितर उब जाली. म्हाका चड दिवचें आसलें म्हाका समान ताणें दिलें. ते म्हाका राग आयलो. उलोवचें बंद केलें. फेस्ता परबेक ताणें फोन केला री. तो फोन उखलनातली आपूण. कित्याक म्हळ्यार म्हाका बापायचेर मोग नातलो. बापायक म्हजेर मोग आसलो. आनी त्या दिसा पयल्या रितीर जाली. गळगळे रडा लागले. आपूण हे उतार प्राप्त जाता आसतना पळया म्हज्या मोगाचे न्हू निमाणे वस्तू उगडा आसतर आनी दुस्मान काय सोड तूं मरतलो आनी कुसतलोय म्हण उगडा आसतर. आनी आज्ञा पाळ ओळी 7 म्हणटा गी आज्ञाचो उगडा आसतर आनी तुज्या पेलांचेर रागार जायनाका. देवाच्या उपादेशाची उडा आसतर देवाची आज्ञा पाळ आनी रागार जायनाका हांगा म्हणटा गी. आनी तुज्या पेलांचेर रागार जायनाका. महोन्नताच्या सोल्ल्याचो उगडा आसकर आनी अपराधाची पर्वा करिनाका. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार तुज्या काळजाक लागले. आफ्टर द रिट्रीट पयल्या दिसा भायर आयिल्ल्या तक्षण तिने आपल्या बापायक फोन केले. डाडा बापाय म्हाका बक्षी कितली वर्सां 4.5 वर्सां हांव तेडे उलयना रागार आसा. एक दीस तुका विश करून हांवें म्हाका बक्षी. कित्याक म्हणल्यार आज म्हाका आनी मुखार आस्त नाका. म्हजो जेजू म्हाका मेळ्ळा. निमाणे वस्तूची उडा आसकर 4 जावन सगळ्यांची मोर्न झडती एमकोण सर्ग. आज जण एकल्या मोर्न म्हणलें आमकां आसा ह्या संवसारांत. प्रत्येक तरान झडती म्हणली आसा. एमकोण ह्या सर्ग म्हणलें आसा. म्हज्या मोगचें बरें केल्यार आमकां सर्ग फावो जाता. कित्याक बरो देव हर एक दिसा आशेता की ताच्या भुरग्यांनी बरेपण अनुभव करचें. सासणीची बी जोडीचें म्हणून ही बापाची खुशी. त्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. त्या राती ते दुस्मान काय पयस केले. रडा लागले आपल्या बापाय मुखार. बापाय रडा लागलो पुता हांवें तुका अन्याय करूना. तूं म्हजेर उलयना जाल्यार व्हडना. म्हजो म्हणलो वांटो हांव मरता म्हणशी म्हजेर घे आसता वांटो म्हज्या काला नंतर पुता तो तुकाच बरोवन दवरला. त्या तूं हे भुरगे हे भयण म्हणा लागली डाडा
हांवें चूक केली, हांवें चिंतू ना, तुवें म्हाका घात केले म्हूण चिंतलें. म्हाका नाका आनी खंयची आस्त, म्हाका तूं जायची. तितलेंच पुरो काळजांत रडा लागलें. दुस्मानकेची वणूक कुडकेस जाली म्हज्या मोगाचेर. बुधवारा राती जेन्ना सगळी रिटेट काबार जावन वेता आसतना येदी व्हडली गांठ म्हणली आसली ती सगळी नापयस जाली म्हज्या मोगाचेर. तसो डॉक्टर म्हणूंक लागलो की खंयचे सर्जरी ऑपरेशन करचें नाका, तुका कॅन्सर म्हणलें पिडास आनी ना. म्हज्या मोगाचेर देव विस्वास, देव आपल्या भुरग्यांचो मोग करता. आज आमच्या जिवितांत एक घडी बरे बी बऱ्या सुवातेर पडोंक जाय. म्हळ्यार देवाचे उतार आमच्या काळजांत पडल्या वेळार देवसरान येवन ते सोरून व्हरून नसो. देवाचे उतार आमच्या काळजांत पडला, परिवर्तन जायचे आमचे जिवीत. या बहिणीची जिवितान म्हज्या मोगाचेर देवाचे रिगले, आपले जिवीत त्याने परिवर्तन करून घेतले. मात्र नाही, तिने दुस्मानकेची वण तुटून उडयली. जेजूक तिने वयर उबारले, देवसराक तिने सकयल घाले. पळया म्हज्या मोगाचेर त्या जेजून हे कॅन्सर म्हणल्यार मारेकार पिडेंत हांव संपूर्ण सुटका लाभयली. आज ह्या गायनान भाग घेत आसतना आमचे भितरली सगळी वायटपणाची सकत भायर सरूं दी. मात्र न्हय की आज देवाचे उतार आमच्या काळजांत पडला, देवाचे उतार आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावं दी, काम करूं दी. वायटांतावन आमकां सुटका जावन दिवं दी. ह्या गायनान भाग घेत आसतना हांगा ती दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. सोमी म्हजो गोडी काय ना उणे म्हाका, तणे तणासले कडेन सोडून दिता म्हाका. सोमी म्हजो गोडी काय ना प्रेज द लॉर्ड. हांव लाडलीन डिसोजा कुडियाळतान उलयतां. म्हाका सेकंड PUC बोर्ड एग्जामांत डिस्टिंक्शन मार्क्स फावो केल्ल्याक जेजूक हांव अर्गां दितां.
मात्र न्हय पवित्र पुस्तकाची उतरां म्हणल्या वरवीं म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक मस्त उपकार फावो जाल्ल्यात. ह्या मागण्याद्वारे म्हाका जेजू थंय भावार्थ सडला. ह्या खातीर हांव देवाक अर्घा दिता, तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ताच्या मिसावान जैत मागता. हांव हेलेन सिक्वेरा बेंगळूर काद्रीतावन उलयतां. पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्घा दितां आनी होगळाप दितां म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर. आतां हांव म्हज्या दुयेची रेशलाची साक्ष दिवंक साक्ष दितां. 4 वर्सां जावन म्हजे धूव रेशल कॅनडा हायर एज्युकेशनाक वचूंक ट्राय करून आसलें. खरी एक फावटी ताजें एप्लिकेशन रिजेक्ट जातलें आनी उपरांत तें निराश जातलें. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सकाळींचें आनी दनपारां 3 वरांचें 3 वर्सां जावन करूनच आसलें. म्हाका भरवसो आसलो की खंडीत जावन जेजू एक दीस पुणी मागलें म्हाका दितलो म्हणून. हांवें म्हज्या धुवेक सांगलें निराशी जायनाका, भरवसो दवर आनी आतां लास्ट एक फावटी ट्राय कर. आनी तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजे दुये खातीर मागोवंक सांगलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दी म्हणून ऑनलायन विचारलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांवें हें वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या दुयेक फॉरवर्ड केलें. ताणें आनी हांवें मेळून कळनासतना हें वर्ड ऑफ गॉड सांगूंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. येदे व्हडलें आजार केलें की ताजें एप्लिकेशन पास जालें, विजा स्टॅम्प जाली आनी टिकेटी येवन पावली आनी उपरांत एप्रिलच्या 8 तारखेर ते कॅनडा वचून पावले. हांव काल जातां देवाक अर्घा दितां. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक दराळ बेसांवां घालून दी म्हूण आनी देवाचे उतार गांवार प्रसार करूंक तांकां कृपा, घटाय आनी भलायकी दिवन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. 5 बसून आमी जण एकली उसारी आमच्या मोगाच्यानो आनी प्रत्येक तरान हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण समी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशें तुमकां राखतलो. लूक chapter 11 verse 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्यान उक्तें जाता. Matthew chapter 21 verse 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. Myself Pritam from Badkal. I would like to give testimony regarding my exams. I was studying 2nd PUC Science. I was very scared about the exams. On the day of my exam, I and my family met with a small accident but still attended the exam. I put petition for Brother Prakash and received the word of God. I and my family members kept repeating the word of God. Now I am glad to tell that I have passed the exam with good percentage. I thank God for all His blessings upon me and my family. I also thank Brother Prakash and his team for his prayer. Myself Pritika, I am from Badkal. I would like to give the testimony regarding my job. I was working as a teacher in one of the institution where the headmistress and also my colleagues started torturing and blaming me so that I may quit. I put petition for Brother Prakash and I have received the word of God. That is Psalm 121. I kept repeating the word of God. I had hope on my God. So with that hope, I requested Madam that I will work up to March. She said, okay for that. Up to March, I worked in the same school, but I and my family members kept on repeating the word of God. Now I have got the job in the school which I had studied. I thank God for blessing me with a good job and also thank you Brother Prakash and team. जणेकली आमचो हात आमी उक्ते दवरया, आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा, तुका आमी अर्घ दिता वाकणटाव दिनवासांव ह्या आयताराच्या दिसा खातीर. बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर विस्वास दवरून आसा मागता आसतना बापा आशिर्वादा बेसांवा कृपा आमच्या जिविता वळोवन वती. वायटतावन विघ्नातावन अनवरतावन आमकां राखून व्हर. आयचो दीस आमचो बेसांवाचो आशिर्वादचो हाता केल्ली कामां पोंता पोंदी
अडकळे उण्यापण अस्कत सुटकला पळय तुझ्या कृपेन आमकां भर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान ह्या प्रेस्तरां विशेष मांडवळ जावन आसा 12:30 थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत बायदून विनवणेचे मागणे आसतले. त्या वेळार कावन्सिलींग आसचें ना. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कावन्सिलींग शुक्रारा दवरूंक ट्राय करता. आमी तुमकां सांगतले हांव. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू सांजे 6:30 थावन 7 थावन 9:15 वरां प्रत्येक तरा कुटुंबा खातीर मागणे आसतले. घोव बायल भुरगीं सांगाता आसता सांगाता येया. आनी जेरिको प्रायर आमच्या प्राय ग्रुपान सुरू केल्ल्या कारणा खातीर 3ऱ्या जेरिको मागण्याच्या ब्रेस्तार जावन आसा. प्रत्येक तरान स्वामीचे दैवी सकत आमी अनुभव करया. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कारकळटावन हांवें म्हज्या पुताचें पिटिशन डिवायन मर्सी ग्रुपाक धाडिल्लें. ताका कॅनडान PR अप्लाय करूंक सिलेक्शन इन्विटेशन येवचे खातीर. तवळ म्हाका साम 130 आनी जोशुआ 1:9 वर्ड ऑफ गॉड फावो जालें. हांवें वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या पुताक आनी कुटुंबाचें की धाडलें. डिवायन मर्सी ग्रूप आनी आमी कळनासतना मागणें केलें. केवल 7 दिसांनी ताका PR अप्लाय करूंक इन्विटेशन आयलें. म्हज्या पुताक मस्त खुशी जाली. तो म्हणलो, मम्मी हें कशें आनी कितें सांगचें म्हूण कळना. म्हाका अजाप जालें. त्या कामाक म्हयने तशें वर्सां वेतात. हें आमच्या मागण्यान बेगीनच फावो जालें म्हणलो. देखून हांव धन्यदेवाचो आनी ताचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांचो काळजान तावन उपकार बावडटां. ताची कामां निकी जावंक आसात आनी की तुमच्या मागण्याचो आदार आशेता. तशेंच हांवूय मागतां सर्वांकी देव बरें करूं. थँक यू जीजस. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I would like to give a testimony of my dad, and I'm giving this on behalf of my mother, who had said that she would give a testimony if everything goes well. This is regarding my father. He had developed very high fever one night, and the fever had gone above 103, and he was not responding well. He had become quite pale, and so they were all worried at home, and my mom had said that she will give a testimony if his fever goes. And since my mom knew certain verses, she started repeating Psalm 107:20, Jeremiah 33:6, and Jeremiah 17:14. And as she started reciting these verses, in some time the fever started coming down, and he was quite better after some hours, and then slowly the fever subsided. And so we thank Lord Jesus for taking care of our dad, and also we thank Brother Prakash and his team for helping us with the verses, so it gives us the strength to use them in such times when we are worried. प्रेज द लॉर्ड. हांव चिकमंगळूरांतल्यान उलयतां. पयले धन्य देवा कडेन हांव बोगसणे मागतां. काले म्हळ्यार टेस्टमनी दिवंक घाय केल्याक. म्हजें पयलें टेस्टमनी जावन आसा. म्हजे भयणीचे धुवेन शेत केळटाना कॉयन गिळ्ळें. ताचे मागीर तें डॉक्टरा कडेन आपण एक्सरे काडून पळयतना तें पोटांत आसा, खंयचेय प्रॉब्लम ना म्हूण सांगिल्लें. मोशनांत येता म्हूण सांगिल्लें. मागीर हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें, हें प्रेयर ग्रुपाक मागण्याक, आनी सदां हें 3 वरांचें मागणेंय आयकतात आसलें. ते दळेय मागतात आसलें हांव. मागीर 5-6 दिसान 5-6 दिसाचे सकाळीं ताका मोशनांत भायर आयलें तें कॉयन. धन्य देवाक हांव काळजांत हांव हरगां दितां. आनी मागीर म्हजे दुसरे टेस्टमनी म्हजे धुवेन शिकलें ताच्या मोतेंत उरनातलें. तें काले हें शिकल्यार तें एग्जामांत काले मिनी मिस्टेक करना तशें हें करना येतालें. मागीर हांव ब्रदराक पेटिशन घालें.
ते जाल्यार ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले ते सदांय रिपीट करतात आसा ते म्हजे दुवेनी इस्कालां ती रिपीट करतात आसता तशें ते आतां मार्क्सूय बरे काडला ते एग्जामांत बरे मार्क्स आयला ताका ताचे खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दिता आनी हे मागणे वरवीं म्हाका मस्त बरेपण लागलें तो म्हाका आनी ताकाय काळजांत हांव अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करून म्हूण मागता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव मिरा रोड जावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां हांव 2 वर्सां जावन 3 वरांच्या डिवायन मर्सी मागण्यान भाग घेवन आसां म्हाका 4 वर्सां जावन गांठी दुखीचे प्रॉब्लेम आसात हांवें मार्च 2020 होली लँड टुराक वचूंक नांव दिल्लें पूण लॉकडावना वरवीं टूर कॅन्सल जालें आनी आतां मार्च 2023 परतून होली लँड टुराक नांव दिलें म्हाका गांठी दुखीचें टेन्शन आसलें कितें जाता कोण ना म्हण आराधना वेळार हांव मागतलीं आनी पाटी आयल्या उपरांत साक्ष दिता म्हूण बसयल्लें हांव मार्च टुरान बऱ्या तरान वचून पाटी आयलीं कांयच प्रॉब्लेम नासता सगळ्या जाग्यांक भेट दिवंक फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आमकां सदांय देवाचें उतर आयकूंक आनी नियाळ करूंक फावो केल्ल्या खातीर थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस